2 महिन्या परस चड काळ जालो म्हापसाच्या ज्ञानप्रसारक शाळे लागसार सांडपाणी व्हांवता। हाका लागून दुकानदार, नागरीक आनी शाळेंतल्या भुरग्यांक व्हड समस्या सोंसच्यो पडटात। भलायकी अधिकारी हांचे कडेन कागाळी आसून लेगीत अजून कसलीच कारवाय जावंक ना। हाका लागून पालिका आनी आमदाराचेर फोर काडला। रस्त्यार व्हांवपी सांडपाणी, ताचो बुरसो वास आनी रस्त्याच्या खड्ड्यांत उरिल्ले घाणीचें उदक, गाडी खड्ड्यांत गेल्ल्यान तें उदक दुकानांत शिरता, परत परत पुसचे पडटात। तशेंच शाळेचीं भुरगीं भोंवतात, हाका लागून भलायके विशीं हुस्को उक्तायला। ह्या संबंदीत म्हापसा नगरपालिका, भौशीक बांदकाम खातें आनी भलायकी अधिकारी हांचे कडेन कागाळी आसून लेगीत आजून कसलीच कारवाय जावंक ना। पूण संबंदीत अधिकाऱ्यांनी ही गजाल पळोवची आनी चवथी पयली उपाय करचे अशी विनंती केल्या। तरी गांभीर्यान घेतले ना जाल्यार आमी मोर्चा व्हरतले अशी शिटकावणी दिल्या। सो हें आतां उदक जें व्हांवता टॉयलेटीचें, तेका जवळ जवळ 2 म्हयने कंप्लीट जाले आनी आतां हांगा कितें जाता, स्कूल आसा समोर, स्कुलाच्या भुरग्यांचे पांय बुडटात, तांचे पेरंट्स जे आसा, हांगा रस्तो हो नवोच घातला हरची, तरी ताका खड्डे पडल्यात। त्या खड्ड्यान लोकांच्या स्कुलाचे पेरंट्साचे पांय पडटात, सगळें आंगार उसळटा। प्लस हें जें उदक हांगासून वता तें उदकान पांय बुडोवन कस्टमरांक खबर नासता, ते आमच्या शॉपार भितर येतात, आमकां परत परत पुसचें पडटा। हें वास येता, सांज जाली काय वास येता, जळारी जाल्या हांगा सगळ्याक। सो हें जर आमच्या हेल्थाक इशू करतलें फाल्यां, हेल्था पेक्षा आमकां चलपाक, आतां आमची गणेश चतुर्थी, आमी थोडोसो माल हो भायर लायतात, सगळें आमकां हांगा डिस्टर्बन्स जाला, पांय घालपाक मेळना, रोड क्रॉस करतना त्रास जाता। सो हेजेर मातसो बेगीन इशू करचो हेंच्यांनी। इशू केला आमी कितलो, पूण सॉल्व कांयच जावंक ना। एक एकटो कोण येता, म्युन्सिपाल्टीचो येता, पळयता, चल्लो, पूण हाजेर सोल्युशन कांयच मेळना आजून पासून। खंयसून उदक भायर सरता तेंय कळना, पूण सगळें उदकान रस्त्यार पांय घालतना त्रास जाता। थोड्यांक बाबड्यांक खबर नासता की हें उदक कसलें तें स्ट्रेट चल्ले ताज्या वरसून आनी स्ट्रेट ताज्या सगळ्यांच्या शॉपांनी भितर सरता। सो हाजेर मातशें बेगीनच्या बेगीन करचें तेंच्यांनी, म्युन्सिपाल्टीन बिफोर गणेश चतुर्थी। आनी The problem is there. We have already given letters to municipality, health, PWD, and we are waiting for them to take the action and solve the problem, because our students who are entering from Remy side gate are facing a lot of problem. For time being, we have closed down the gate from Remy side, and we are using only Pankar side gate and Rex gate, but it is due to the traffic congestion, our students also are finding it difficult to come to school and to go home. Also, we have made a letter to Deputy Collector about this issue, and we are hopefully waiting for the responsible people to do it immediately for the safety of the children and for the well-being of the school. ऑलरेडी आम्ही रिटर्न कंप्लेंट दिल्या, हेल्थाक दिला, म्युन्सिपाल्टीक दिला, पण कोण एक्शन घेयना, कोणाकूच हांगा पडलेलें ना। हे आतां सिटी एक्चुली हांगा बँक आहा, स्कॉल आहा, सगळे प्रॉब्लम फेस करता। स्कॉलान कितें केलें, हांगा भुरगे येतात न्हू, तेंचे हांगा एंट्रन्स, पण स्कॉलान ते आतां फाटल्यान एंट्रन्स केला, पण स्कॉलाचे सुद्दां आयकना आनी कोणाकूच हांगा कांय पडलेलें ना। एकदम म्हणजे कशें लक्ष दिवपाचें आसलें पळय ते म्युन्सिपाल्टी, आतां कोणाक आमी कावन्सिलर सांगतले जाल्यार आतां कावन्सिलरूच ना न्हू, कावन्सिलर टर्म सोंपला, ते म्हणटा आमचो टर्म सोंपला, आमी आतां कशें काम करतले अशें आहा। ताका लागून हें आमचें अशेंच उरलां आनी आमी आतां हे प्रॉब्लम सदींच फेस करता। कमीत कमी कितले महिने जाले हाका आतां? हेका आतां ना म्हटल्यार 2-1 म्हयने जाय तेजे चालू आहा। आनी हें काम केल्लें पळय, काम करचे पयलीं हांगा गटर आहा मदीं, तो कसलें उदक फ्लो जाता हांगासर? हें एक्चुली कशें तरी सेवेजेचेर उदीक मिक्स जाता, सांगूं शकना एग्जॅक्ट, पण वास येता ताका उदकाक, हांगा पळय जीव पडलेले आहा उदकान सगळे। हां, कंप्लेनी केल्या, अजूनही कोणी ना ना कंप्लेंट आमी केले, रिटर्न केले, सगळ्यांनी केल्या, एक्शन कोणी घेवंक ना? एक्शन कोण घेयना। आमी सांगून आतां वाजेलें पळय, आनी एकदां लास्ट आनी एक कंप्लेंट करपाची आमी थारयला, मागीर कितें तें एक मोर्चात आमी घेवन वयतले अशें धरलां आतां, कित्याक नाल्यार कोण आयकना न्हू। अजून काय कोणाक पडलेलेच ना। आमचो हांगासरलो आतां MLA आय डोंट नो कितें करता, इलेक्शनाक रावला, आतां रस्तो केल्लो, तो रस्तोय तेतून व्हांवून गेला, तो रस्त्याकूय तितले 2 म्हयनो तो सारको नासलो, पावसान तेंनी रस्तो केला, पावसान केन्ना रस्तो करतात आनी तेतून ते आतां ह्या उदकानूय तो व्हांवून गेलो। सो आतां आय डोंट नो आतां कितें करतले ते, एक तर MLAन एक्शन घेवंक जाय, नाल्यार म्युन्सिपाल्टीन एक्शन घेवंक जाय, कोणी तरी हेजेर एक्शन घेवंक जाय। हांगा लोकांक त्रास भरपूर जाता, आतां ही रस्तो आतां सगळ्यांचो वचपाचो बाजारान, ओके। आनी ह्या हितून आतां कस्टमर आमचे कमी आहात, कस्टमर ना आमकां मेन म्हटल्यार, कित्याक घाणीच्या उदकान भितर येवचें पडटा, म्हूण ते कस्टमर हांगासर येवपाचे बंद जाल्यात।
त्याच्या भायर आतां भुरगीं येतात आतां भुरग्यांनी तेंच्यांनी ती गेट बंद केल्या त्या भुरग्यांक त्रास जाता म्हणून बट तें ऑप्शन न्हू ऑप्शन ताका दुसरें आसूंक जाय रस्तो सारको ते सारकें करूंक जाय जाल्यारूच कितें तरी जातलें भुरगींच ना आतां बाकीचो कस्टमर आसा ते पळय ते लॉरन्स एंड मायो आसा तेवटेन टेलर्स आसा हॉटेल्स आसा आनी कितें कितें आसा कसो म्हूण लोक आतां येतलो आनी वयतलो हे आतां कितें सदांच उरतलें केन्ना तरी हेचेर स्टॉप घालूंक जाय म्हाजी रिक्वेस्ट आसा कोण तरी जबाबदारी घेवन हें करपाचें